राजकारणी असो वा इतिहास अभ्यासक संदेश प्रभुदेसायाचो डबल इंजिन हे पुस्तक ताजे मुखार वास्तववादी इतिहास दवरतले हातूंत दुबाव ना। इतिहास अभ्यासकांक ह्या पुस्तकाचो व्हडलो आदार जातलो, अनिल पैन सांगले। पत्रकार संदेश प्रभुदेसायान डबल इंजिन हिस्ट्री ऑफ गोवा ह्या नावान पुस्तक बरयला। 1963 सावन ते आतां मेरेनच्या लोकसभा राजकारणाचो आलेख तातूंत ताणें घेतला। खास करून गोंयच्या लोकसभा राजकारणाची म्हायती तातूंत वाचपाक मेळटा। संदेश प्रभुदेसाय पत्रकार आणि डबल इंजिनचे पुस्तक जे बरयलां तें वाचलें आनी तातूंत 1963 टू टील नाव 60 वर्सांचो हो गोंयच्या राजकारणाचो प्रवास, तातूंतलो लोकसभेचो प्रवास जो आसा तो ताणें एक बारीकसाणेन एक चिकित्सक नदरेन तो बरयलो आसा। हातूंत खंयच्याच तागेले राजकीय पक्षा कडेन ताचे संबंद आसा खबर ना, पूण राजकीय पक्षाचे तातूंत एक हे लेप ताका लागिल्लो ना आनी सामको निपक्षपातीपणान जें कितें गोंयांत त्या वेळाचेर परिस्थिती आशिल्ली 1963 ताजे नंतर 1977 कितें आशिल्ली, आफ्टर स्टेट वोट जाली कितें जालें आनी आज कशें आसा। पूण हाजेर ताणें इत्थंभूत तो इतिहास सारको वेवस्थीत तो एक निपक्षपातीपणान बरयल्लो आसा आनी हाजो जे पॉलिटिकल जे पळय कोण हिस्ट्री जे आसतात, इतिहासकार कोण अभ्यास करपाचो आसो तांकां इतिहास एक मोठे मार्गदर्शक ठरतले। गोवा लिबरेशन जातकच जी परिस्थिती आयली, कशी परिस्थिती आशिल्ली, तातूंत स्वातंत्र्य सैनीक हे पॉलिटिक्सांत आयले पण ते कशे लोकां मदीं प्रभावीत ठरले ना, अशी सगळो इतिहास तातूंत आयला। पुस्तक सुवाळ्यांतली पारंपारीक कर्मकांडा कुशीक सारत सादे सुटसुटीत पद्दतीन पुस्तक छाप्प्यापासून ते उजवाडाक हाडप्या मेरेन सगळे तंत्रज्ञ कलाकारांक माचेर हाडून लेखकान तांकां पुस्तकाची कॉपी दिली। उपरांत लेखक संदेश प्रभुदेसायान मांडणे संदर्भात कांय गजाली स्पश्ट केल्यो। सर्जिकल स्ट्राइक म्हणटकर सांगता, आय हॅव टेकन इन दिस बुक द MPs इलेक्टेड फ्रॉम गोवा। Manor Parrikar was not elected from Goa. He was elected from UP. And Luigi Falero was elected from West Bengal. I have not taken them. I just mentioned it somewhere. So this is basically on elections held in Goa. Double engine history of Goa Lok Sabha elections. जो राजकारणाच्या संदर्भातल्यान गोंयच्या दुसरी पुस्तक अजीब गोवा पॉलिटिक्स पयलीं काडिल्लो खूब मोठो आशिल्लो 400 पानांचो, हो ना हो खूब धाकटो आसा 150 पानांचो आसा। पूण तातूंत भितर लोकसभा वेगळे तरेन घेतिल्ली आसा, इतल्या खातीर की लोकसभा इलेक्शना कडेन आमी तितले तरेन लक्ष दिनात। पूण लोकसभा इलेक्शन खूब दृश्टींतल्यान म्हत्वाचें आसता की लोकसभा इलेक्शनाक म्हजी कामां जातलीं आनी कितें असले तरेचें वा म्हाका पर्सनल बेनिफीट कितें मेळटली ह्या दृश्टींतल्यान म्हणजे मतदान जायना। एक विचार आसता, त्या विचाराच्या हातूंतल्यान जाता आनी हे बदल जाला। पयलींची रिजनल पार्टीज येताल्यो पूण आतां सगळे लक्षांत घेवन त्या दृश्टींतल्यान पार्टी पळोवन त्या दृश्टींतल्यान मागीर कॅन्डिडेटूय पळयतात, पूण करतात आनी हे कशे तरेन जाला, हे बदल कशे तरेन घडल्यात आनी पयलींची जी कितें पद्दत आशिल्ली ती पद्दत आतां कशी बदलपाक लागल्या। खास करून गोवाची जी परिस्थिती आशिल्ली, जर कॅन्डिडेट दवरप आनी निवडून येवप ही परिस्थिती आतां कशी बदलल्या आनी ह्या बदलत्या परिस्थिती भितर आमी कितें करपाची गरज आसा, ह्या सगळ्या दृश्टींतल्यान एक आढावो घेवन एक रेकनर कसो तयार केला, सगळी स्टॅटिस्टिक्स तातूंत भितर मेळटा, ते सगळे घेवन हे पुस्तक तयार केल्लें खूब धाकटें पुस्तक आसा। तें पुस्तक जर वाचली जायत जाल्यार लोकसभा इलेक्शन जेन्ना येता आमी 7 मेक मतदान करतले, ताचे पयलीं जर वाचली जायत जाल्यार कांय गजाली एक प्रत्येक मतदार वाचून आपलें मत तयार करपाक शकता बाकीच्या बरोबर डिस्कस। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकर।